जमीन खणटा मागीर ती आमकां बारीक परत परतीची पडटा मागीर ती अशी बारीक करची पडटा बरें बारीक केल्या नंतर मागीर ती त्या चोरयो मारूंक जाय त्या चोरयो मारल्यो आतां ही फुगडची पडटा फुगडी मागीर ताका रोपो लावप ती फुगडी आतां शिपलें वलें केलें म्हणजे आतां रोपो लायता पळय रोपो लायता सगळे तरेचे रोपो लावप पात लावप कांदो लावप बोंडां लावप तांबडी भाजी चिटकी मिटकी वांयगिण्यो सगळे लायताले पण हे सिजा लागून पण नुकसान कितें जाता आनी आमकां काय त्रास जाता हेजे हांगा तो कशें म्हणटा सगळे धूर आमकां येता कसलो धूळ येता तो वाऱ्यान पळय येता थंय लिकी लिकी करून हें सारकें पडटा हय तर तेंचे बॉयलरांतल्यान हुबोन येता येता पळय न्हू ते सगळे वाऱ्याचेर कसो उतार कळना न्हू हांगा पळय सकाळी वेळार केल्यार लिकी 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 आंग जाता आनी ते तुमच्या पिकाचेर पडत सगळें कांय पळोवपाचें ना हितून फरक आतां कितलो कमी येवंक लागलो तुमकां जवळ जवळ फरक भरपूर येयलो आमकां नुकसान थोडे जाण रोपो लायत नासलें अशें हां खूब लोकांनी रोपो लावपाचो सुद्दां सोडलो केळी सोडली लावपाक सोडली जाल्यार आमच्या बेतकेन केळी लायताले पळय मंडोळ्यो कावजाऱ्या कितलो बाजार केलो म्हणून सगळें सोडलें ह्या वर्सांनी आनी कांयच ना रोप मिरसांगो ना कांय नाका आनी गेल्या वर्सा आमकां जातालो इतलो रोपो जातालो इतलो आनी मिरसांग कितें आमकां साकाचें साक मिरसांग जातालो आनी कांय ना वाऱ्याकारांच्या विचारा प्रमाणे हो रोपो तेंच्यांनी बरे उमेदीन रोयलो पूण हो रोपो ह्या सेजा कंपनीच्या धुरा खातीर सगळो झिजोन गेलो आनी बऱ्या जाग्यार लायल्लो बरी मेहनत करून कसब करून लायल्ल्या रोप्याची सुद्दां हांगा अशी वाट लागलेली आसा हो सावरबोणो गड ह्या गडाक पळयत जाल्यार आतां 4 फेणे येयल्ले आसा तेवूय बीन येदीशी केळी सावरबोणो गड म्हणजे कसो आसूंक जाय येदी मोठी केळी आसूंक जाय इतकी लांब आसूंक जाय हांगासर जाताली केळी ती पूण आतां हे शेदाच्या चिमणेचो धुंगोर येवन तेजेर सबंद बसलेलें आसा आनी तेजी वाड जायना एकात आतां 7-8 फेणे येवपाचे ते 4 फेणे सुद्दां सारके येवंक ना म्हणजे ह्या शेजाच्या गोवा खातीर प्लांटा खातीर आमकां त्या धुल्लाचो भरपूर मारो बसता आनी आमचे शेतकारी आतां हे हांगा शेत करपाक सुद्दां तयार ना ह्यो शेजा गोव्याच्यो ज्यो 2-3 चिमण्यो दिसता हांगासून ह्या शेतकाराक आमच्या खूब लुकसाण जाता आनी खूब हानिकारक आमकां लोकांकूय हानिकारक आसा आनी हे वारें केलां आनी शेत रोयता हांगासर तेकाय बी हानिकारक आसा लोक हांगासर तें शेत करून आनी वारयां करून पोट भरताले पूण आतां ह्या चिमण्याच्या प्रदुशणाक लागून हे मायनीच्या धूल सगळो झाडांचेर बसता रोप्यांचेर सगळ्या बसता आनी भाजी तेंचें मूळ हें आसा उदार निर्वाह तेंचे पोटार मारलेल्या भशेन जाल्लें आसा ते पडटा आनी सगळें अशें देंवोन येता हे कोवाळ्यान पडटा ते सारकें गळ्यान आनी ते भितर वयता शिवेन आनी गिंबर आमी शिंपता सारें घालता बरो दिसता खंय जो पावस पडलो त्या बरोबर तो भितर कुसत मारता अशें 50 घातले जाल्यार 25 काबार जाता 100 घातल्यार 50 काबार जाता अशें तरेन आमकां तें लुकसाण जाता आनी तें आमी जें कितें करता तेजो आमकां फायदो म्हणून मेळपाक ना जें करता तें कश्टान वयल्यान मुदलो वयता आतां आमचें म्हणून तें आमकां कांय कळना